JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन कावेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. आयज आमकां कळोन आयलें की न्यूज मिडिया पळयतकीर की प्रतिमा कुटिनो आनीक वांगडीचे तेजे कोण सहकारी ते वचून पुलीस स्टेशनार तेणी आयज एक रितसर कंप्लेन दिला थंय. कंप्लेन दिला आनीक म्हणजे लोकांक जेंकां खबर ना तांकां सांगपा खातीर मुद्दम आयज प्रत्यक्ष रित्याचेर ते ज्या नांवान ते बोब मारता ते मनीस आमचे बरोबर आसात. कारण ते विक्टीम तांकां थंय तेंचेर हल्लो जालो, तेंचेर हात घातलो गेलो आनी ते आज आमचे तुमी मुद्दम तेंच्या तोंडांतल्यान आयकात एक्चुअली कितें जाल्लें तें. कशें पयर रातीन आमचो एकटो म्हजो गांवचोच म्हाजो भाव म्हाजो फ्रेंड तो थंय आपणाक कितें खावपाक जाय म्हणून कितें पार्सल हाडपाक गेल्लो. सो तेका ते फास्ट फूड म्हणून बरयल्लें फास्ट फूड कोणी खंयचोय मनीस वयता न्हू फास्ट फुडाक. सो तेणी तो वचून मेनू मागलो हेजे कडेन. तो म्हणपालो मेनू ना, तुका कितें जाय? तिणें आपणाक वेज फ्रायड रायस. तेणी तरी पूण ताका विचारलें आपणाक प्युअर वेज जाय म्हणून. तो म्हणपाक हांगा प्युअर वेज ना, आमी हांगा सगळें करता म्हणपा लागलो. तेणी त्या उतरान ताका म्हटलें की बाबा तुजे कडेन तूं सगळें करता बरोबर आहा, आमी इतले वर्सां हांगा रावता, हांगा तुमी इल्लिगल अशें कित्याक करता काय म्हणून वयल्यान तुमची गाळी मारपाक लागला दादागिरी करून. गाळी मारता मारता तेणी ताका विचारलें पंचायतीची तुजे कडेन परमिशन आहा लायटीचे नळाचे. पळय जाल्यार तेजे कडेन कांय ना, FDA फूड एंड ड्रग्स लायसनूय ना. तेणी ते आपले शेडीन आनी तो जो ओनर आहा पळय तो न्हू तेणी 2 वर्सां आपणी दाखयला की आपली ही शेड म्हणून पार्किंग करता 2 वर्सां गाडयो लोकांच्या दोळ्यांक उदक घालपाक. आनी हेणी अतिक्रमण वाडोवन ही आतां हळूहळू तेजी जी बिल्डिंगेची प्रॉपर्टी आहा पंचायतीची हावजींग बोर्डाची हळूहळू वाडोवची आनी ते फूल आख्खे हडप करून हे करपाचें, आपलो कब्जा करून घेवपाचें. ते आमच्या नजरेक येयलें आनी थंय असो बोवाळ जालो की हांव हेणी जेन्ना म्हाका फोन केलो तेन्ना हांव थंय पावलो. हांव विचारपाक गेल्लो आसतना म्हाजेर आंगार उठोन येवपाक लागलो आनी म्हाजेर काडले आनी कावन्सिलर मारले हेणी. कावन्सिलर म्हणनाका म्हाजेर तर दुसरो तेजो ते हें आहलो झारो ते चिकन बिकन काडटा पळय ते कितें शिजयता ते पकोडा काडटा तो काडलो आनी हेजेर वाडलो मारलो मारलो आनी तो धांवन भायर गेलो. आनी मागीर आमचे फाटल्यान जे भुरगे आसले वाड्या वयले तेंच्यांनी ताका धरून हाडयलो. तो थंयच्यान तो गायब जालो आनी धांवतालो खंय तरी. तांकां मागीर पुलिसांनी ताका धरून हाडलो रेल्वे स्टेशना. तर हो आतां नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी तें म्हाजें नांव घेता परत परत विराज देसाय म्हणटा. हो म्हाजें एकच क्वेश्चन ताका की हो स्वता नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तूं म्हणटा न्ही आपले कॉन्स्टिट्युएन्सी आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो हो तुज्या एरियेचो एक वोटर तो तेजेर जेन्ना हल्लो जालो एज अ सोशल वर्कर एज अ एक्टिविस्ट पॉलिटिकल एक्टिविस्ट लेट अस कॉल इट जाल्यार तुजें कर्तव्य आसपाक जाय आशिल्लें की थंय येवन तुवें हेजी बाजू मांडपाक जाय आशिल्ली. कारण हमलो हेजेर जाल्लो एटॅक हेजेर जाल्लो तर हेजी तुवें एक्चुअली जर तर तूं आपूण निश्ठावंत म्हणटा जाल्यार तुवें हाजेर म्हाका दिसता ह्या बायल मनशेन हाजी चवकशी करपाक जाय आशिल्ली. ती झगडी कित्याक जाली? अरे बाबा तुमी दोगांय बसात आपूण तुमचे मॅटर काबार करता. अरे ते दुसऱ्या दीस मेरेन कित्याक रावले? बरें आनी तेजी जर चूक नाशिल्ली जाल्यार तो धांवून गेलो कित्याक? आनी कंप्लेन केल्या नंतर तो रेल्वे स्टेशनार सापडटा पुलिसांक. अशें न्ही बाबा ताका कोणी धरला असो म्हणून. तो रेल्वे स्टेशनार पळोवन वतालो तो मनीस सापडटा आनी ताका थंयसून धरून पुलीस हाडटात आनी पुलीस स्टेशन. अरे हेतून भितर आमचो रोल आयलो कितें? म्हणजे आपल्या मनशाक जर मारलो कोणाकय म्हाजो फ्रेंड तो म्हाजो भाव तो आमी आतांची फ्रेंडशीप न्ही इतल्या वर्सांची फ्रेंडशीप. आमी एका हेजेर जेन्ना हात घातलो मारलो म्हणून कळ्ळो तेन्ना ऑब्वियसली आमी येतलेच न्ही. आनी तूं कितें उलोवप म्हणजे कितें उलोवप? बरें तुमी एकूच ह्याच मुद्द्याचेर तुमी जागी जाली. फाटल्या दिसान तेणीच आतां सांगला त्या प्रमाणे तेणी आतां म्हाका सांगलेलें की फाटल्या दिसान एक मायनर चलयेचेर थंय अभद्र हें जालें सेक्शुअल हें जालो एब्यूज जालो तेन्ना तुमी कोणी येवना. कारण विशिश्ट मनशांनी हें केलो म्हणून तुवें येवना. आनी आमच्या ह्या संपूर्ण ह्या आंदोलना भितर आमी जेन्ना अरे गाळयो मारल्यो आवयचे वयल्यान भयणीचे वयल्यान गाळयो मारल्यो हिंदींच्यो गाळयो आसतात त्यो तेजे उल्लेखन हांवें केलां. अरे त्यो गाळयो कोणाक तरी स्वस्त आसतल्यो ह्या उलयला. तूं फक्त आपले म्हणजे तूं आतां एक गोश्ट मुद्दम म्हणून प्रेस मिडियाक हांव सांगूं सोदतां. आतां फाल्यां जर तर ह्या इल्लिगल कोण दुकानां चलयता पळय न्हू आनी तेंचेर जर तर कारवाय ऑलरेडी डेमोलिशन ऑर्डर आयिल्लीच आहा पण हेंचेर जर तर फाल्यां कारवाय जाली जाल्यार हेजे म्हाका दिसता संपूर्ण हे खूब रिजन प्रतिमा कुटिनो आसतलें. कारण तेणी ह्या मॅटराक आनी एक 2 जाण भुरग्यां भितर जाल्ल्या मॅटराक आनी वाडोवन घातला. अरे आमी मेमोरंडम दिवपाक पुलीस स्टेशनार गेल्ले कोणाचें नांव घेवना
मेमोरंडमान तुम्ही वाचू शकतात, म्हणजे मिडिया कडेन आमी धाडलेले आसा. हेतून कोणाचें एक सिंगल मनशाचें नांव घेवना. तर हेतून भितर सगळ्यांक उठोवन घालप आनी कोण तरी वयता आनी कोण कंप्लेन करता, हेतून भितर पर्सनल नांव आनी कोणाचेंय नांव हेतून भितर घेतलें. तुमी व्हिडिओ काडून पळयात. हांव सगळ्या लोकांक सांगता, तुमी व्हिडिओ ते काडून पळयात. सगळे प्रिंट मिडिया न्यूज मिडियाचेर आसा, तुमी व्हिडिओ काडून पळयात. हेतून भितर अरे त्यो गाळयो मारल्यो, ज्यो मनशाक सोंसता तोच मनीस गाळयो मारता न्ही तसल्यो. म्हणून त्या मनशाक आमी तितलेंच म्हणला. हेतून भितर हेका मारलो तेन्ना तुमी येवना. त्या बारीक चेडवाचेर असॉल्ट सेक्शुअल हे जालो तेन्ना तुमी येवना. पण आतां तुमी बजरंग दलाचें जेन्ना नांव घेता न्ही, तर हांव परत एक फावटी मिडिया थ्रू याद करून दिता. कुडचड्यार जेन्ना एक सरवर खान म्हणटा तो जिम चलयतालो तो, तेणें एक चलयेचेर रेप केलो आनी तो रेप वास्को व्हरून केलो. त्या नंतर आमी तेज्या अगेन्स्ट त्या चलयेक, आतां हांव तुमकां नांव डिटेल घेवन सांगूं शकना, पण त्या ती चली हिंदूय नाशिल्ली. पण त्या चलये खातीर आमी रस्त्यार देंवले काय ना, बजरंग दल रस्त्यार देंवले. तेन्ना खंय आशिल्ले हे एक्टिविस्ट, हे म्हणजे हे प्रतिमा कुटीनो खंय आशिल्ले तेन्ना कितें येवना हे? बरें ते मायनर चलयेचेर जेन्ना सेक्शुअल एब्यूज जालो तेन्ना ते प्रतिमा कुटीनो कितें येवना? ते तर नावेली नाशिल्ले. तुका पयस वचपाक गरज नाशिल्ली. फक्त लोकांक देखाव्या खातीर जर तुमी हे सगळें करता न्ही, जाल्यार म्हाका दिसता जे म्हाका एक हांव म्हणपाचें न्ही, एक्चुअली आमी वी आर फ्रॉम नॉन पॉलिटिकल बॅकग्रावंड. पण पॉलिटिकल कमेंट जर करपाचो जालो, जितके जर तर म्हाका दिसता हे थोडेशे हिंदू सपोर्टर सुद्दां जे हेजे उरलेले प्रतिमाचे ते तेणी ह्या हेजे नंतर उडयले. कारण आतां आनी कोण म्हाका दिसना तुका अरे वी यूज टू एप्रिशिएट बिकॉज तुमी करताले, तुमी एक आवाज उठयताली न्ही, आवाज उठयताली तुमी तेजे खातीर एप्रिशिएट. पण कितेंय काडप, तूं इल्लिगलिटी सपोर्ट करता. गॅरेजीन चलणारा एक इल्लिगल फास्ट फुडाक जेका लायसन्स ना कसलें, लायटीचें कनेक्शन आहा पण लायटीचो मिटर ना, उदकाचें कनेक्शन आहा पण उदकाचो मिटर ना. अरे साधारण मनीस आपलें घर बांदता आनी तेजें कनेक्शन घेवपाक दारोदारी तो ऑफिसान वचचें पडटा, कितले तेजी पावट्यो मारच्यो पडटा, त्या नंतर ताका कनेक्शन मेळटा. हेंकां कांयच लागना. आनी आयज म्हाका दिसता ह्या मॅटरान जर हेजे नंतर कोणाली डिमोलिशन जर जावपाक लागली, हेजे सगळे रिस्पॉन्सिबल आसतले प्रतिमा कुटीनो, कारण तेणी सगळ्यांक वांटून घातला. आतां लोक ओगी रावचे ना. आतां लोक RTI मागपाक लागतले कोणाचें डेमोलिशन येयला तें मोड म्हणून. आनी जे कोण म्हाका दिसता प्रतिमा फाटल्यान जे उबे रावले उलयताले पळय न्ही, तुमी विटनस आसतले, तुमकां खबर ना, दीस इज ऑल कॉन्स्पिरसी. हे करता पळय न्ही, तुमच्या अगेन्स्टच जाला, तुमी जाला बकडे तुमच्या अगेन्स्ट. आतां तुमचेच म्हाका दिसता तुमी जे लोकल रावन उलयताले पळय न्ही, हे सगळें तें उलयलें पळय, हेजो रिपोकेशन तुमकांच भोगचें पडटलें. कारण तुमचेच इलिगलिटी थंय आसात त्यो आतां लिपोवपाक जावचें ना तुमच्यान. आं हे तुमी वयल्यान आमचे अरे एक भुरग्याक मारलो, तेज्या अगेन्स्ट क्वेशन विचारपाक गेलो, मेमोरंडम दिवपाक गेलो जाल्यार काय गुन्हा जालो? दवरले एरियान स्वताच्या बापायन तेच कम्युनिटीन रेप केल्लो. मागीर त्याचे एलिगेशन आसा की तुम्ही हप्ते कितें मागपाक गेल्ले. बरोबर. आतां हप्ते मागपाक गेल्लो प्रतिमाकच खबर आसा न्ही कोण कोणाले इल्लिगल आसा तें, म्हणून ते मागता आसतले. हांव म्हणना, पण ते मागता आसतले. जर आमचेर तेजो हो आरोप घालता जाल्यार ते डेफिनेटली ताका खबर आसतले कोण इल्लिगल आसा तो. अरे हप्ते म्हणले प्रश्न. अरे एक भुरगो फ्रायड रायस मागपाक वता आनी रातीन कोण हप्तो मागपाक वयतलो वचपाक? अरे सिंपल गोश्ट आसा. एक तो गॅरेजीन 2 तवे घेवन ते हे करता, ते कडेन हप्तो दिवन कितलो दितलो मनशाची पेट्रोलाचे 100 रुपये दिवपा खातीर? किती उलोवपाक अर्थ तरी आसपा जाय. मारला तेका, तुजो वोटर मगो तो, तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीतलो, तूं तेजी खबरीक तरी गेले हॉस्पिटलान ना? आमच्या दारान येयल्ले त्या इलेक्शनाक लास्ट टायमार तांदूळ घेवन फोटो मारून गेल्ले. आनी असल्या टायमार आमकां सपोर्ट करना. तूं आमकां तुका आनी तुजी आनी कसली गरज आमकां? तूं यो इलेक्शनाक आतां येतलें न्हू, तुका आन्सर दिता हांव कशें तें. कोणाचें घर इल्लिगल आनी कोणाचें लिगल आहा तें. हांव आतां RTI मागतलो सगळ्या घरांचेर, मुद्दम मागतालो. इतले झुगी रावलो, आतां मुद्दम RTI मागतलो हांव. कितलीं घरां इल्लिगल आहा, कोणाची खंयच्या लोकांची घरां इल्लिगल आहा ती पळोवया. कोणाला काडटा ते पळोवया, फायली भायर काडटा हांव सगळ्यांची. मागीर तूं यो तांकां सपोर्ट करपाक. आनी आज तुका चॅलेंज करता प्रतिमा, तुवें कोणाचें घर इल्लिगल आहा तें म्हाज्या वांगडा येवन पळोवचें मुद्दम रुमडावन कितले. आनी आमी कितले केसीस झगडल्या, कितल्यो कंप्लेनी घातल्या रुमडाव्या पंचायत, त्यो पळोवच्यो तुवें. खंयचें घर इल्लिगल आहा, कोण इल्लिगल, खंयचीं देवळां ह्या आहात, खंयचे बाकीचे आनी खंयचे हितून कम्युनिटीन खंयचो दोंगर कापून आपले व्हडले हे वाडयला, सगळें आमकां खबर आहा. आमी सगळें मागतलो आतां. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान सगळें घालतलो कंप्लेनी. एज्युकेशन डिपार्टमेंटानूय घालतलो कंप्लेनी. कोणी जागे हडप केल्ल्या कोमुलाल लँड सगळें आमकां खबर आहा. आमचे कडेन फायली भरलेले आहा म्हाजे कडेन. आतां ते हांव मुखार कसो उगी रावपाना. तुमी जाता ते करा, हांव मुखार वयतलो. हे इतलेच परत एकदां सांगता. आतां हेजो रेपोकेशन हो सगळ्यांक भोगचो पडटलो. कारण जो मनीस इल्लिगल आहा पळय न्हू, हे मॅटर 2 जाणां मदीं जाल्ले मॅटर, 2 जाणां मदीं जाल्ले झगड्यो ह्यो इतक्यो वाडोवपाची गरज नाशिल्ली. हे तेणें कम्युनिटीची झगडी करून घातला.
आता डेफिनेटली बजरंग दलाचो एक मेंबराचेर हात घातलो म्हणजे डेफिनेटली सगळे बजरंग दल येतलेच गोंयान खंयच्याय काने कोपऱ्यान आसूं हांव सांगता भारत देशान खंय आसूं प्रतिमाक जर जाय न्ही सगळं काढून पळोवचो न्यूज ज्या ज्या जाग्यार बजरंग दलाचे खंयच्याय मनशाचेर हात घातलो न्ही आमी वतले स्वता पर्सनली तुका गरज ना आमचे मदीं पडपाची बजरंग दल अरे आमी तुमी एक काम करात सिंपल गोष्ट प्रतिमाकच सांगता खंयच्याय हांव सरळ सांगता आतां इतलो वेळ हांव कोणाचें नांव घेवन नासलें आतां नांव घेवन सांगता तूं वच आनी एखाद्या तुझं आतां हेजे खातीर झगडटा आनी हांव मुस्लिमांक कमेंट केला म्हणून तूं एक मस्जिदाच्या भायर वच आनी कितें पोक बीन विकपाची शॉप घाल दाखयता तुका ते वगीर रावताले पळय तांकां मागीर तेंचे रिलीजियस अरे आमी इतकेंच मागला न्हू आमच्या देवळा भायर कोण नॉन व्हेज विकता बिफाची हें विकता तेमी विकप ना ह्या कारणान आनी वाडयता तूं आनी वाडोवन घालता आनी वाडयता तुमी ऑलरेडी तुमची इतली शॉपां इतली भरल्या आमच्या देवळाक तेकोन तुमी तरी पूण आनी वाडोवपाक सोदता हा हेजेरान कितें उलोवपाचें कशें उगीर रावतले लोक तेच सांगपाचे खातीर आयज प्रेसा मुखार आमी आयिल्ले की हे जे केली आज हें केला हेतून भितर आमी पर्सनल कोणाचेरूय उलोवन नासले आमच्या मनशाचेर हल्लो जाल्लो तो एडमीट आशिल्लो तो 24 तासां वयर हॉस्पिटलान एडमीट उरलो आनी एडमीट जाल्लो डॉक्टरान ताका इवेल्युएट केला तेजें स्कॅनिंग केला ताका जेन्ना कांय खतरो ना म्हणून जेन्ना कळ्ळें तेन्ना ताका डिस्चार्ज दिला तुम्ही हे जे केला म्हाका दिसता पुलीस यंत्रणेचेर आमकां संपूर्ण विश्वास आसा आनी पुलिसांनी म्हाका दिसता तो आपल्याक हें कळून त्याच दिसाकच थंय डिमॉलिशन काडलेलें आतां म्हाका आमी पुलिसान हानी RTI घालतले आनी पळयतले कोण कोण इल्लीगल आसा तो तुमी सगळ्यांनी मागीर प्रतिमा कडेन धांव घेवची आनी प्रतिमान तांकां वाचयता जाल्यार इतकें सांगता आनी सगळ्यांक जय श्रीराम म्हणटा जय ते श्रीराम आता ते पळत तुमचें नांव काडटा तुमच्या मिडियाचेर आनी तुमी ते कितें एक्शन कितें घेवपाचें आसा तें पण एक्शन म्हणजे परत कोण नाव घाल आता इतले दीस ते आमचें नाव घेता तेजें नाव केन्ना आमकां म्हाका जाल्यार तेजें नाव सुद्दां खबर नासलें फर्स्ट ऑफ ऑल आनी असल्या हेजें नाव म्हाका घेवपाक उमेद सुद्दां ना कसली The voice for Koi.